मणगणें करता। दाळ घेतली अर्दे कप, ती धुवपाक जाय आनी कुकरान घालून 3 शिटयो काडून घेवंक जाय। शाबुदाणे अर्दे वर फुगात दवरूंक जाय आनी एका वळ्याची सय घेवपाक जाय, ती वाटून तेजे रस काडपाक जाय। दाळ टोपान घालून शिजत दवरूंक जाय परत, आनी तितून शाबुदाणे घालूंक जाय आनी धवळीत रावोंक जाय, नाल्यार शाबुदाणे पोंदाक लागता। आतां नाल्लाचो रोस घालपाक जाय। आतां चाळीत रावपाक जाय, शाबुदाणे शिजले काय ना वयर येता। गोड घालता, आतां काजूच्यो बियो इल्ल्यो घालता, चवी पुरतें मीठ, ची पावडर इल्ली घालपाक जाय। खतखतो येयलो म्हणटकूच जालें मणगणें रेडी। व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।